आमचे अर्जुन रेडकर यांना जे इतले दीस पासून आमच्या सरपंचान प्रयत्न करून त्यांना घर दिवचे म्हणून गेल्या 2 वर्षांपासून त्याला हे केल्याबरोबर आमच्या आमदारान आपल्या स्वतः खर्च करून आणि त्याला हे करून ते घर बांधून दिले आहात. ह्या प्रकारे सुरुवात झाली आहात. असे कित्येक लोक संबंध मतदारसंघात घरा वाचून आहात. त्यांना ते मदतीचे हात दितले. त्यांचे जे प्रेम आहात ते त्यांना सदांच आसतले आणि त्यांचे ह्या प्रसंगी हांव कौतुक करता. आणि मी माझ्या इलेक्शना वक्तार फिरताना मी बघले तरी कोपीत रावता. मी त्या पहिलीच तिका कोपीत रावता आणि खूप बघलेली, पण ती कोपीत रावता म्हणून म्हाका खबर नसलेली. म्हणून मी बघून गेले. म्हाका ते खूप वायट दिसलेले ती कोपीत रावता बघून. आणि 4 दिसांनी मी तिका विचारूंक ना की ती हांव सायडीक रावता तिका विचारले ती कोपीत कित्याक रावता काय आणि केन्नाच्यान रावता. ती म्हणूंक लागली म्हाका 4-5 वर्सां तिका रावता. म्हणून मी ती गोष्ट सराच्या कानार घातली. म्हाका खबर आसली सरान पयलीं अशें लोकांक घराची हेल्प केल्लेली आसा म्हणून मी आमदार सराक आमच्या आणि सरान म्हाका तेच दिसात दिले की चल आम्ही आतांच या म्हणून. ते दिसाच सोमतो पळोवंक येयलो तेचे कोपीन सगळें फिरलो आणि हांव तुका बांदून दिता म्हणून ताका आश्वासन दिलें. आणि ते आश्वासन दिवन आज सरान ते पूर्ण केल्लेले आसा. आणि ह्या उपस्थिताक सराचे मी खूप अभिनंदन करता. जे घरान रावता तांकां जाय तशें बांदून दिले. तांकां सांगले तुमकां जाय तशें तुमी मार्किंग करा आणि ते तसे तांकां जसे सुसज्ज असे किचन बेडरूम हॉल बी असे पूर्ण आणि ते सगळं पूर्ण खर्च आमच्या सरान न हे करता सगळं खर्च जितलो जाता तितलो सरान आपल्या स्वखर्चान दिल्लो आसा. खरेंच आयज उमेद दिसता. कारण समाजकारणांतल्यान राजकारण कशें करप हे जर शिकतलो जाल्यार म्हाका दिसता आयज आमच्या हेची देख घेवपाची गरज आसा. कारण बारीक जेन्ना तेणी येयल्ले त्या टायमार आमी भोंवताले जेन्ना मतदारसंघात ते आमच्या बरोबर भोंवताले तेन्ना ते सदांच म्हणटाले की खूब लोक उलयताले की मतदारसंघात आपण इतली वर्सां राज्य केलें, इतली वर्सां आपूण सत्ता भोगली, आपूण इतली उदरगत केली, खंय तरी मोपा एअरपोर्ट येयलो, आयुष हॉस्पिटल येयलें, बरे बरे प्रोजेक्ट आमकां गावले. पण हे गावता आसतनाच खंय तरी आमची जी सामान्य लोक जी आसा, सामान्य लोकांचें राहणीमान जी आसा ते कशें एका नॉर्मल रुगात हेचेर स्तराचेर येताले हेचेर विचार करपा खातीर ते फुडें सरले. आनी तांणी तेन्नाच थारायल्लें की ह्या मतदारसंघात आपूण जर पयलीं पावल दवरलें जाल्यार आमकां तो सदांच सांगतालो की आपूण पयलीं जर कितें करतलो जाल्यार प्रत्येकाक अन्न वस्त्र निवारा हे आमी भाशणान आयकता. आयज हे उलोवपाचे लोक कमी जाल्लेले आसतात. पण जशें आमचे माननीय मुख्यमंत्री अंत्योदय तत्व म्हणटात त्या तत्वाचेर खरें काम जर कोण करता आसत जाल्यार ते प्रवीण भाई हल्लेकर करता. कोणाक हांवें उतर दिल्लें आसता तें हांव सदांच ताका फुलफील करपाक म्हाजो सदांच घडामोड आसता. आनी आयज हांवें तेजें जे आयज हांवें ताका प्रॉमीस केल्लें त्या टायमार हांवें पळयल्लें कितें हांगासर येवन भितर तेजें स्वता घर पळयल्लें. ते म्हाका कोपीन रावताले. कोपीन रावप म्हणजे हे आतांचें हें न्हू. कित्याक हेज्या पयलीं आमी लोकांक पळयल्लें आसा, आमी स्वता आमच्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा. कित्याक हांवें हांगासर एकूच घर हांगासर हांवें कितलेशींच घरां हांगासर हांवें दारगळे हांवें तशें घर बांदून दिल्या. तशेंच हांवें आनीक दारगळे आनी एक घर दिल्लें पयलीं इलेक्शनाच्या पयलीं. तशेंच हांवें खुबश्या घरांनी मदत केल्ली आसा जी घरान कितें जाय पळय तें. अशें म्हाजो हें काम आसता. कित्याक जे गरीब आसा पळय त्या गरीबाक खंयसर तरी वयर काडपाचें हो म्हाजो विचार घेवन हांव पयलीं इलेक्शनाच्या टायमारसून हांगा पेडण्यान येयल्लो आसा. आनी तो विचार घेवन अजुनूय हांव तोच विचार घेवन फुडें वयता. म्हाजें अशेंच काम आसतलें जे कोण गरजवंत आहा ताका पयलीं पावपाचें. आनी जे पळय आयज हांव काम करता पळय ताका लागून गरिबाचो आशिर्वाद घेवन हांव फुडें सरतां. जे ब्लेसींग आयज म्हाका तेंचे मेळटा ताका लागून आयज
जे घडटा पेडण्यान कितें बरें घडटा हे ब्लेसिंगाचे वयसूनच तेंच्या ह्या पेडण्यान कितें तरी बरें घडत वयता. सरान आमकां घर बांदून दिलेलें तर सराक मोठे थँक्यू आमचे आनी ताका अशें देवान खुबशे उपत्रान दिवन सगळ्यांक वयर काडटा तुमी. ओके. एक मिनिट